बाहर निकला तो सब लोग आके उसको मारे, पकड़े से घेर के लिए। बोले कि तू पत्थर मारा, पत्थर मारा बोलने लगे। तो ये बोला पत्थर मारा नहीं। तो वहाँ हम लोग आके बाहर देखे तो उसको पकड़ के सब लोग खड़े हैं कि ऐसा कॉलर पे पकड़ के खड़े रह के मारने लगे थे उसको। कितने आने आते हैं? यानी 20-25 लोग आते, सब लड़के लड़के सब। ज़्यादा मार लगा कुछ? हाँ, कान पे मतलब ऐसा एक स्टिच पड़ा उसको, कट हुआ उधर। मेडिकल में लेके जाके वहाँ ये करके लेके चिखली। काल जेन्ना आमकां ही बातमी मेळ्ळी की रामनवमीची जी रॅली वताली तांचेर कोणें तरी फातर मारले म्हणून, जे फातर मारले ताच्या खातीर हे क्लॅशीस सुरू जाल्यो। आतां जेन्ना रातभर हें जालें तेन्ना म्हाका कळ्ळें, हांव पोलीस स्टेशनार गेलो, डीवायएसपी कडेन उलयलो, पीआय कडेन उलयलो। तेन्ना आमी इतलेंच तांकां इन्स्ट्रक्शन दिलें की पळय अशें केन्ना गोश्टी ह्यो घडुना आनी ह्यो घडपाक जायना म्हणून, ताच्या खातीर तुमी फ्री एंड फेर इन्वेस्टिगेशन करा। दोगूय जाणांच्यो क्रॉस कंप्लेंट्स आसा, हांकांय मारिल्ले आसा, तांचेय पार्टी थंय रक्त बंबाळ जावन आयिल्ले आसा। So there are cross complaints. So हांवें सांगलें तांची CCTV footage कर आनी वेरीफाय कर what has actually happen. So the matter is under investigation. आमी आतांच कितें उलोवप ताजेर सारकें न्ही, पूण दोनूय पार्टींचे क्रॉस कंप्लेंट ज्यो आसा दोनूय वेरीफाय करा आनी कोण कल्प्रीट आसा ताका तुमी धरा। आतां ते सांगता की स्टोन पेडलिंग जाला, म्हणल्यार म्हाका एक सांगा, ते मस्जीद आमची एक 300 मिटर भितर आसा आनी रॅली मेन रोडासून वयताले। सो स्टोन पेडलिंग ते फक्त आवाज केले आनी तेंच्यांनी कितें केलें, इन्स्टिगेट करून आमची मस्जिदा कडेन गेले। मस्जिदा कडेन भितर वचून जय श्रीराम नारे लायले आनी आमचे भुरग्यांक एटॅक केले। It's a clear cut, it was a well plan. म्हणल्यार आमचे कितले बी लोक आसले ते इस्लामपुरा मस्जिदाची कमिटी, ते फ्रेंड्स, आमचे हिंदू भाव सगळे आसून आमी एक कूल सगळे थिंगा स्टॉप केले आनी आमी पुलिसाक आपयले की पुलिसान तुमी एक केस फुडें घेवपा जाय, पुलिसान एक्शन घेवपा जाय। आमी पुलिसा कडेन एकूच मांडणें दवरलेलें की बाबा कितें जालां तें रॉंग जालां आनी आमी कांय इशू घेवचो ना, police have to take the law and order in their hand आनी कॅच the culprit. आनी आमी तांकां फुटेज दाखयला, आमचे मस्जिदा कडेन कॅमरा बी आसलो, ते फुटेज दाखयला, प्लस आमचे खुबशे फ्रेंडान आमचे मोबायलाचे व्हिडिओ रिकॉर्डिंग केला। So that culprit who have went inside, कोण मस्जिदाच्या भितर गेला पळय तेंचो क्लियर कट पिक्चर आसा। आनी हांव म्हणना की बाबा स्टोन पेडलिंग जावना म्हणलें, जालें आसतलें, कोण तरी केला। सो कल्प्रीट कोण आसा पळय तेका बी तुमी अरेस्ट करपाचें, बट आमचें म्हणणें आसा टू कीप एवरीथींग पिसफूल, तुमी ते कल्प्रिटाक धरपाचें आनी तांकां अरेस्ट करपाचें। कित्याक तेंच्यांनी एक हँडिकॅप भुरग्यांक एटॅक केला, हँडिकॅप भुरगे तो ताका कांयच खबर ना, ते स्वताक सांगता की बाबा अशें आसा की ब्लॅक टी शर्ट घालून गेलो धांवलो आनी मारलो कोण, तो वायट टी शर्ट घालून बसलो तो, आनी तो भुरगो हँडिकॅप, तो सारको उलोवपाक बी शकना। सो मागीर आमी सगळे जाण पुलीस स्टेशनार आयले आनी पुलीस स्टेशन एकूच डिमांड केली, आमचो लोकल MLA आयलो, संकल्प बाब आयलो, फिलीप आयलो, सगळे आयले, बाबा आमकां एकूच जाय, आमकां पिसफूल जाय आनी ज्यो कल्प्रीट आसा तांकां धरपाक जाय आनी तांकां एरेस्ट करून तेंचेर केस फायल करपाक जाय। पाजाचो प्रोसेशन आनी रामनामाचो प्रोसेशन दोनी रॅली ताका दोगांनी क्लॅश जावपाक नाका म्हणून आमी एडिक्वेट प्रिकॉशन्स घेतलेले, टायमिंगूय तांचे स्टॅगर केल्ले ताका दोगांनी सांगून आमी, आनीक अशें करून सगळें बरें बंदोबस्त दोगांयचो जाल्लो। आतां जालें कितें, लास्ट टेल एंडाक येता आसतना एक तांचो इशू आयलो की तेंचो आमकां लास्ट टेल एंडाचेर एक एलिगेशन आयलो सेईंग that आसा सेईंग that कोणें तरी स्टोन पेल्टिंग केलें म्हणून ताका, स्टोन पेल्टिंग केलें एक ते एका आनी तांच्या फुड्यान फातर लागलो म्हणून। बट तितून वेरिफिकेशनाचेर हे विचारपाक मागीर हे लोक आमचे हिंदू भाव काडले आनी मस्जिदे कडेन, ते मस्जिद आशिल्ले नियरबाय मस्जिदीन गेले आनी थंय कोण तरी एकटो भुरगो धांवता आसतना तो एक स्पेशल चायल्ड आशिल्लो, सो ताका हेंच्यांनी धरलो ताका, तो सगळे धांवता म्हणून वयर धांवपाक गेलो कितें जालां काय म्हणून, सो ताका तेंच्या मातसो मारलो ताका धरून भुरग्याक, अशें आमकां इन्फॉर्मेशन येयलें आनी तेजें आमी मेडिकल बी केलां। आनी हें जातकच थंय मातसो मस्जिदीन नमाज करताले आमचे मुस्लीम ब्रदर्स आनी तितून तेंच्यांनी कमोशन जालो आनी ते भायर आयले। हे हितून आमचे पुलीस जे रुटाक आशिल्ले थंय PI Nitin Halarnkar within 3 to 5 minutes भितर ते मस्जिदीर गेलो आनी सिच्युएशन कंट्रोलान हाडलो ताणें। मुस्लीम ब्रदर्स आनी ते मागीर म्हणपाक लागले आमच्या हांकां मारले, तो भितर मस्जिदान आयलो। म्हणलें okay fine, we will see, सगळे कडेन तुमचे CCTV आसा, CCTVचेर आमी एसेस करया कितें जालो तें एक्चुअली फॅक्ट, कोणें मारलो फातर, कोण धांवन आयलो, कोण मस्जिदीन गेलो, कितें केलें तुमचे सेंटिमेंट हर्ट केले ते म्हणटा आपूण चप्पल शूज घालून भितर गेलो म्हणटा आनी थंय थोडे स्लोगन्स दिले जे तेंचे अगेन्स्ट वता ते तशे स्लोगन्स दिले आनी अशें कितें म्हणपाक लागले. सो ते आमी सांगलां तांकां आमची कंप्लेंट तेजी घेतला आमी आनी तेंचे फुटेज आमी एसेस करता. आमकां व्हिकल नंबर मेळटले, तेंचे कोण लोक आसा तेय आमकां मेळटले, कितें आसा तें आमचें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. आतां काल खूब कडेन गर्दी जाल्ले हे इश्यू खातीर, कोण कोण भायले लोक बी येवपाक लागले, पणजेचे भायर, मागीर आवटसायड वास्को येवपाक लागले. सो आमी सिच्युएशन कंट्रोल करपाक आमी एड्युकेट स्टाफ हाडलो, इवन दुसरे डिविजनाचे स्टाफ आयलो आनी थंयच्यानय आमी हे घेतले, टोटल स्टाफ घेवन आमी मॅनेज केलो. आनी तितून आमी डिफरंट 3 ऑफेन्सीस रेजिस्टर केला आमी हे केसीनी. एक फ्रॉम दामोदर दुर्गादास नायक जयदेव कोणें ते फातर मारलो म्हणून एलिगेशन आसा ते आमी घेता. आनी तांचो रथ यात्रा आसा ते फातर पडलो, तेंचे रिलीजियस हर्ट केलो, सेंटिमेंट हर्ट केले, तो एक रजिस्टर केला आमी केस. मागीर दुसरी केस केला आमी तो अशरफ शेखान दिला तो कंप्लेंट सेईंग that जेन्ना ते नमाज ऑफर करताले मस्जिदीन ते भितर आयले आनी तांकां ते डिस्टर्ब केले भितर आयले म्हणून ते आमी ऑफिस केला. तितून सगळे आमचे CCTVचेर आमकां लोक मेळटले, व्हडले प्रॉब्लेम कशें कांय ना. आनी थर्ड केस जाले जेन्ना हे रमेश मल्लप्पा बेगी म्हणून तेजे आमी कंप्लेंट रजिस्टर की थर्ड वता आसतना हो वाटेक ताका जे मस्जिदे फुडें आपले BSNL ऑफिसा थंयसर ताका हेंच्यांनी मुस्लिमांनी तांकां विचारलें, आडयलो आनी ताका मातसो मारलो म्हणून, सो तेजेय कंप्लेंट आसा. हितून आमी सगळे एरेस्ट करतले आनी क्लियर मेसेज जातले की आमी law and order at any cost आमी टॉलरेट करचे ना आनी सगळ्यांचेर एक्शन घेतले. आनी आज ना फाल्यां तितून सगळे आमी आयडेंटिफाय करतले, CCTV footage, मागीर आमचे कडेन आमी रिकॉर्डिंग केल्लें आसा, व्हिकल्स आसा, व्हिकल्साचे नंबर आमचे कडेन आसा, सगळे आमचे तेंचे ऑफेन्सीस आमी तेंचे सगळ्यांक लॉजिकल कंक्लुजन घेतले. आनी at any cost as a SDPO Vasco आमी पळयता की हांगासर आमी लॉ एंड ऑर्डर आमच्या हाती भायर वचपाक कशेंच दिवचे ना.